नमस्कार. खानांच्यो गजाली ह्या पाठांतल्या पहिल्या 2 भागांत आमी जनावरांक तांच्या कानावेल्यान आनी कातीवेल्यान वळखूंक शिकली. तर आयज आमी ताचो फुडलो भाग शिकुया. भुरग्यांनो, जनावरां आपल्या पिलांक कशी जल्म दितात तुमी जाणात? कांय जनावरां तांतयां घालतात आनी तातूंतल्यान पिलांक जल्म दितात, जशी सवणी, नुस्तीं, पाली, जिवाणी, मानगें, कासय, बेबकी आनी हेर जनावरां. तर कांय जनावरां तांतयां घालनासतना पिलांक जल्म दितात, जसो मनीस भुरग्यांक जल्म दिता, जशी आमी सगळीं जल्माक आयल्यात तशी. जशें माजर, माकड, हत्ती, म्हस, उंदीर, वाघ, सोंसो, शीव, गाय आनी हेर जनावरां. हें चित्र पळया. हें कोण? बरोबर, माजर. ताचे तुमकां कान दिसतात? हय. ताच्या कातीचेर केस आसात? हय. माजर पिलांक कशें जल्म दिता? बरोबर, माजर तांतयां घालनासतना पिलांक जल्म दिता. आतां हें जनावर पळयात. ही कोण? हय, गाय. गायीचे कान तुमकां दिसतात? हय. तिच्या आंगार कितें आसा? केस आसात. ती पाडकाक कशी जल्म दिता? हय, गाय तांतयां घालनासतना पाडकाक जल्म दिता. तर भुरग्यांनो, ज्या जनावरांचे कान आमकां दिसतात तांच्या कातीचेर केस असतात आनी ती पिलांक जल्म दितात. देखीक म्हळ्यार माजर, चानी, गाढव, गाय, बोकडी, उंदीर, वाघ, हत्ती, सोंसो आनी हेर जनावरां. आतां हें चित्र पळयात. ही कोण? कोंबी. कोंबेचे कान तुमकां दिसतात? ना. तिच्या कातीचेर केस आसात? ना. तर पाखां आसात. कोंबी पिलांक कशी जल्म दिता? बरोबर, कोंबी पिलांक तांतयां घालून जल्म दिता. आतां हें चित्र पळयात. ही कोण? कासय. कासयचे कान तुमकां दिसतात? ना. कासयच्या आंगार कितें आसा? हय, कट्टें आसा. कासय पिलांक कशी जल्म दिता? बरोबर, कासय पिलांक तांतयां घालून जल्म दिता. तर भुरग्यांनो, ज्या जनावरांचे कान आमकां दिसनात त्या जनावरांच्या कातींचेर केस आसनात आनी ती तांतयां घालून पिलांक जल्म दितात. देखीक म्हळ्यार जिवाणी, नुस्तीं, पाली, सवणी, बेबकी, गोगलगाय आनी हेर जनावरां.
आता हे जनावर पळयात. हे कोण? होय, वागोळें. ताचे कान तुमकां दिसतात? होय. ताच्या कातीचेर कितें आसा? बरोबर, केस आसात आनी पाखांय आसात. वागोळें हें एक अशें जनावर आसा जाचे कान आमकां दिसतात आनी ताच्या आंगार केस आनी पाखां दोनूय आसतात, जे उडपाक शकता. तर तें आपल्या पिलांक तांतयां घालनासतना जल्म दिता. आयज आमी जनावरां पिलांक कशीं जल्म दितात तें शिकलीं. ज्या जनावरांचे कान दिसतात तांच्या कातीचेर केस आसतात. अशीं जनावरां पिलांक जल्म दितात. ज्या जनावरांचे कान दिसनात तांच्या कातीचेर केस आसनात. अशीं जनावरां तांतयां घालून पिलांक जल्म दितात.